विलेज बांदोरा कावणे ह्या भागातली सगळी भुरगीं मुद्दाम विधानसभेत आमचें जें अधिवेशन चल्लां तें पळोवपा खातीर आयिल्लीं आसा. ह्या एजीत सगळे रुल्स रेग्युलेशन्स कशें चलता आनी कोण कशें वागता हें पळोवपाचें भाग्य आमकां मेळूं ना पूण तांकां मेळ्ळें. आनी त्या खातीर तांणी खूब शिकपाची आवश्यकता आसा. टिचर तांकां हांगा घेवन आयला, तांचें मना पसून अभिनंदन करता. आनी जो सोपस्कार गेले कित्येक वर्सां आमच्या सभापतीन चालू केला तो खरेंच बरो विशय आसा. कारण गांवांतली भुरगीं आमच्यो विधानसभेंत पावतात. विधानसभेंतले सगळे ज्यो गोश्टी आसा त्यो तांकां पळोवपाक मेळटा आनी लायव्ह आशिल्ल्या कारणान मुखारूय घरा कडेन बसूनय तांकां ह्यो गोश्टी पळोवंक शकतात. परत सगळ्यांचें मना पसून अभिनंदन.